हाय गाईज व्हॉट्सअप. सो हांवें न्हू एक पोर्ट्रॉनिक्साचो वायरलेस मायक ऑर्डर केल्लो म्हाज्या यूट्यूब विडियोजांक लागून. सो हो न्हू पोर्ट्रॉनिक्स -7. सो हो एक वायरलेस मायक आहा विथ रिसिवर तुमी पळोवंक शकतात. आनी हेची ऑलमोस्ट डिस्टन्स आसा 20 मिटर्स लॉंग. सो एक बरो मायक आसा विथ गूड डिस्टन्स. आनी हो नॉर्मल विडियोजांक लागून नाजाल्यार व्लॉग्सांक लागून बरो आसा. सो लेट्स चॅक इट सावंड. सो हो मायक कनेक्ट करपाक खूब इजी आसा, कांय येना. जस्ट तुमकां मायकाचो हो फाटसून बटन आसा तो ऑन करपाचो आनी ग्रीन लायट ब्लिंक करपाक जाता. आनी ही ग्रीन लायट न्हू जस्ट मायक कनेक्ट केलो, मायक कनेक्ट करतकूच ही ग्रीन लायट ब्लिंक जावपाची बंद तुम्ही पळोवंक शकता. सो आतां तुमकां आवाज येता तो ह्या मायकांसून येता. तुम्ही चेक करूं शकता सावंड कसो येता. हो ओमनी डायरेक्शनल मायक, सो सगळ्या कडसून हो आवाज घेता. आनी हो तुमी तुमच्या व्लॉग्स नाजाल्यार लायक स्टील विडियोजान तुमी यूज करूं शकतात. बिलो 1000 एक बरो मायक आसा. आनी या अजून पर्यंत तरी म्हाका आवाज बरो येयला तेचो. तुमकां बाय करपाक जाय न्हू जाल्यार तुमी पोर्ट्रॉनिक्साच्या वेबसायटीचेर वचून बाय करूं शकतात. तेचेर तुमकां डिस्कावंट मेळून आनीक सवाय मेळटा. एमेझॉनाचेर मातशी रेट चड आसा, ऑलमोस्ट 880 सुमार आसा फॉर आयफोन. आनी हेच्या खातीर टायप सी खातीर तर आनीक सवाय आसा. सो तुमी पोर्ट्रॉनिक्साच्या वेबसायटी वचून घेयात, आनीक सवाय पडटलो.